एकमेका सहाय्य करू अवघे धरू सुपंत. आयज गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत साहेब पयलेच फावट आमच्या फंक्शनाक एटेंड जाल्ले आसा. तशेंच आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर माविन गोविंद सर ते बी, तुझे ट्रान्सपोर्ट सेक्रेटरी, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर डायरेक्टर आणि सगळे जे उपस्थित आसा त्या सगळ्यांचे स्वागत करता. तशेंच म्हाज्या एपान हो एक बरो एक पायलट व्यवसायाक जो आमचो पायलट व्यवसाय एक लांबत गेल्लो तो फुडें हाडपाक लागून वेगळे तरेन पायलट व्यवसाय जावला गोमंतका खातीर वेगळे तरेन आसलो पयलीं पासून सुरवाती पासून. मदलो काळ जो आहा पळय तो मातसो खूब कठीण कारणां वेगवेगळी. रेंट बायक जाली, रेंट प्रायवेट मोटरसायकली अजून सुद्दां तेच चलता आसा, त्या लागून पायलटीचो व्यवसाय कमी जाल्लो आसा. तर हो व्यवसाय वाडोवन दिवपाक लागून म्हाजें एप एक स्कीम आमी घेतला आनी तेतून पायलटांक भाडें मारताच वेगवेगळ्यो फूड सर्वीस वेगवेगळे आसा. ती पॉम्पलेट आहा त्या पॉम्पलेटान सगळें मेन्शन केल्लें आसा ते मेळोवन दिवपाक, जेणे करून पायलट जो आहा तो सामको सगळो देवलो आर्थीक दृश्ट्या सामको असो कमकुवत जाल्लो आसा. तो तेजी फॅमिली तेचेर डिपेंड आसल्या कारणान ताका तारपाक लागून आनी दुसरो पर्याय ना. तर हें केल्लें आसा आमी म्हाजें एप. हे एपांचो सगळी सविस्तर म्हायती तुमकां एपाचेर जे मॅनेजमेंट करतात ते सगळें सांगता सगळें आनी बाकीचे हे पॉम्पलेट दिला तेतूनय हें केल्लें आसा. तर आयज सगळ्यांचें जे आहा पळय हांव चड उलोवचो ना. उलोवपी आसा आमचे मुख्यमंत्री उलयत ते, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर उलयत ते आनी बाकी सगळे ते उलयत अशें की हांव फक्त एकूच साधन मदलो मिडल मॅन कसो. तर तुमकां खबर आसता पायलट व्यवसाय सुरवाती पासून तो ह्या वेळे पासून आमी तारून धरपाक लागून आनी लोकांक बऱ्यान बरी सर्वीस मेळोवन दिवपाक लागून पायलट तुमच्या हाके बरोबर हजर जातलो अशी एक योजना केल्ली आसा. तर हांव म्हणटा तुमी चडांत चड जे गोंयांत जितले पायलट आसा आतां खूब कमी जाल्ले. सुरवातेक 6,500 पायलट आसले, आतां भितर 1,213 पायलट उरल्या. कारणां वेगवेगळीं आहा. जर कोणाक आतां नवीन जे आतां इलेक्ट्रीक मोटरसायकल जे आहा पळय आमी चवथे दसऱ्या मेरेन इलेक्ट्रीक मोटरसायकल हें केल्ली आसा तर ती तुमकां मेळटली 50% सबसिडी मेळटली भितर. आनी तेचें उद्घाटन जातलें आमचे केंद्रीय मिनिस्टर गडकरी साहेबाच्या हस्ते अशें म्हाका आग्वान दिल्लें आसा आनी आश्वासन दिल्लें आसा. तर तेणी ती कंपनी आहा त्या कंपनी हें केल्लें आसा. जर कोणाक जाय दिसता जेचे गाडी पोन्ने जाल्ली आसा, जाका दिसता गाडी आपली हें करपाक जाय स्क्रॅप करना विकतलो, पण ती गाडी जर जाय तुमकां जाय बुकींग करपाक जाय, कारण ती स्पेशल फक्त पायलटांक लागूनच गाडी हें करता. ती गाडी मार्केटान मेळची ना, लोकांक लागून मेळची ना, फक्त पायलटांक लागून ती गाडी तयार करता अशें. तर याद करा. आनी वयच्या पयलीं वयता जर कोणाक मोटरसायकल बुकींग करपाक जाय जाल्यार नांव बरयात जेणे करून आमकां ती ऑर्डर दिवपाक जाय. पुणेन प्रोटेक्शन चालू आहा तेजें. सायकल रायडर्स असोसिएशना तर्फे उपस्थित आमचे माननीय डायनामिक चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसेच आमचे ट्रान्सपोर्ट सेक्रेटरी बाब शंभू, आमचे डायरेक्टर बाब अरविंद कुटकर, तसेच ऑल गोवा मोटरसायकल पायलट्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष बाब सुरेश, बाय रेबेका, बाब टिमोथी, जे हांगा एप लॉन्च करपी आनी एग्रीमेंट करून ऑल गोवा मोटरसायकल रायडर्स असोसिएशना कडेन पयले सुवातेर तुमकां उनुनीत येवकार आनी शाबासकी की गोवा मोटरसायकल टॅक्सी रायडर्स असोसिएशन तेणी स्वताचो इनिशिएटीव घेवन जे आमी म्हणटा स्टार्टअप म्हणजे कितें एक इंडस्ट्री स्टार्ट जावप, नवीन भुरग्या मुखार सरून लोकां बऱ्या खातीर कितें करी एक इनिशिएटीव घेवप. स्टार्टअप म्हणल्यार आपण शिकिल्ले जे आसा टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून कितें तरी बरें निर्माण करून समाजा पासून. आनी तेणी चिंतलें जे एप करपी आहा तेणी की हें आमचे मोटरसायकल रायडर्स असोसिएशनाक सोंपेपण मेळपा जाय, तांकां तेंची अन्नावड आहा ती कशी करून वाडपा जाय आनी लोकां ही सर्वीस जे एक टायमार 6-7 हजार लोक आसताले, आज ओली 2,000 सुमार आसा म्हाका दिसता, 2-2.5 हजार आसतले मॅक्सिमम आख्खे गोंयांत. पयले 7-8 हजार आसताले. हे धंद्यान आनिकूय जे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा ते मुखार सरून होय एक धंदो मेळटा इवन पार्ट टायम करपाक. एपाचेर कोणें आपयल्यार पार्सल डिलिव्हर करपा जाय, पॉयंट टू पॉयंट पावोवपा जाय, आमी म्हणटा लास्ट पॉयंट कनेक्टिविटी मेळपा जाय, हें सगळें तेणी येवजिलां. पयले
जे तेणी इनिशिएटीव घेवन जे तेंचे CSR चे तर्फे हांव आतां डिस्कस करतालो. पयले सगळ्यांक फ्री बायक थोड्या जाणांक दिवपाक केल्ली, पूण तुमचे डिमांड आसले अमके तरेची बायक जाय आनी ते सारकें, कित्याक बायक मातशें जोड आसपा जाय. ही बायक म्हण बेश्टी म्हणजे फ्लाय अशी जाता ती आनी कमी वेट आसली कोणता येवपा ना. ताका लागून तेणी 50% सबसिडी दवरली आसा. आनी तेच बरोबर हांव मुद्दम सांगता, हें तरी बरे भाशेन तुमचें चलपा लागल्यार सरकारूय हितून ना सद्या. हें एग्रीमेंट मोटरसायकल रायडर्स असोसिएशन आनी ॲप बरें म्हूण मान्य मुख्यमंत्री आसा, हांव आसा तुमकां सपोर्ट करपाक. एक बरो इनिशिएटीव प्रायवेट लोकांनी घेयलो. पूण हांव इतलेंच सांगता एक येरादारी मंत्री म्हूण की हें बरें चलपा लागल्यार तुमकां आनिकूय सोंपेपण मेळपाक सरकारूय तुमकां कितें तरी दितलो. कित्याक बाब सुरेशा खबर आसतली, हांवें सांगिल्लें आमी स्कीम एक्चुअली डिवायज करता. सद्या आमचें काम चालू आसा. अरविंदा खबर आहा, पयर सुद्दां आपण सांगलां बेगीन करया. सो ते तरी हिंगा इंटग्रेट जाता. सो तुमकां आनिकूय थोडीशी मदत सरकारा कडेसून मेळटली हें हांव सांगपाक सोदतां खात्रीन, आनी तुमकां सोंपेपण मेळटलें. ॲप आनी टॅक्नॉलॉजी यूज करप म्हणल्यार कितें, सगळ्यांक वळखोवपाक शकना. इवन 2000 आहा ते एकमुखा, पूण ॲपाचेर सगळ्यांक वळखोवपाक शकता. तुमचो ग्रूप केलो म्हणटच एक हिंगा पणजे कितें जाता तें काणकोण आहा ताका खबर आसतलें, पेडणे खबर आसतलें, तुवें उमकें भाडें मारलें, उमके कडेन पार्सल डिलिव्हर करपा जाय, उमकेसून पॉयंट टू पॉयंट पावलें. सो इट इज यूज ऑफ टॅक्नॉलॉजी. आनी तुमकां सगळ्यांक व्हडल्यांतली व्हडली शाबासकी की मोटरसायकल रायडर्स असोसिएशन बाब सुरेश आनी सगळे तेजे वांगडे हांगा आहा ते तुमी हो इनिशिएटीव घेयलो म्हूण. दुसरें कितें सांगता म्हूण नेगेटीव कांय घेयनाका, पॉझिटीव आहा तें घेया न्हू. आनी हें कंपल्शन ना, सगळे तुमी मेंबर जाय म्हूण ती म्हणना. ती म्हणटा तुमकां बऱ्या पडटा जाल्यार करा, चलता बरें जाल्यार आनिकूय वाडया. आनी कितें मदत जाय हांव सांगता सरकार म्हूण आमी दितले, मान्य मुख्यमंत्री दितले, हेंच आमी सांगता. आमी कोणाक फोर्स करना, हांगा फोर्स करपाचो प्रश्नूच येयना. सरकार तुमचे दारी जेन्ना आमचे मान्य मुख्यमंत्री म्हणटा खऱ्या अर्थान लोकां कडेन पावपा जाय. सो आमी पावयता, टॅक्नॉलॉजी पावयता. थोड्या लोकांक भिरांत दिसता टॅक्नॉलॉजी म्हणल्यार हांव नको, कित्याक तें हांव तुमकां अनेकदां शाबासकी दिता, तुमी भिनासतना मुखार सरला. आनी जे आमचे मान्य मुख्यमंत्री भिवपाची गरज ना, तुमी भियोना म्हणून तुमी सगळे मुखार सरला. आनी ताका लागून परत जे भायर रेबेका बाब तिमोथी तांकां हांव व्हडली शाबासकी तांकांय दिता. तरुण भुरगीं आसा तेणी इनिशिएटीव घेतला, यूथ इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा. बाब सुरेश आमचे ठाकुरान तेणेय इनिशिएटीव घेतला आनी तेणें बाकीच्या कन्विन्स केला. तुमकां व्हडल्यांतली व्हडली शाबासकी आनी बरें काम करून दाखोया. कित्याक लास्ट पॉयंट कनेक्टिविटी सदां इम्पॉर्टंट. तुमी जाणा गोंयान एक ट्रान्सपोर्ट सदां प्रॉब्लेम आहाच, कित्याक जाय तेन्ना ट्रान्सपोर्ट मेळना. एटलिस्ट एक मोटरसायकल तरी मेळटली आख्या गांवांत, खेड्यांनी सारखे भितयल्या कुणशांनी एटलिस्ट एक मोटरबायक तरी मेळटली, हें तरी जातलें. सो तुमकां योग्य काम केल्लें आसा. तुमी बरे भाशेन चिंता, हें वयल्यान तुमकां बऱ्या पडटलें. आनी म्हाका तरी खात्री आसा तुमची संख्या वाडयत वयतली. तुमी आज जे 100 रुपया जोडटा, 200 रुपया जोडटा, डेफिनेटली तुमचे कमाई सुद्दां इन्क्रीज जातली. आनी म्हाजे कडेन सोन आमच्या सरकारा तर्फेन कितें मदत जाय हांव सदांच मुखार आसतलो. हें सांगून तुमकां सगल्यांक काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. गोवा मोटरसायकल रायडर्स असोसिएशन हांच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या ह्या माझी ॲप ह्या ॲपाच्या लॉन्चिंगाच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाबा बिंदुदीन, आमचे सेक्रेटरी ट्रान्सपोर्ट शंभू आनी अरविंद कुटकर, तुमचो अध्यक्ष बाब सुरेश ठाकूर आनी रिवेका, ज्यांनी गोवा सुपर ॲप प्रायवेट लिमिटेड हो ॲप लॉन्च केला. सिंपल गजाल आसा, बरेचशे फावटी, पण येद्या व्हडल्या संख्येत तुमी हांगासर आयल्या त्या बद्दल तुमचे खरोखरूच मना पासून खूब खूब अभिनंदन. रेनकोट डिस्ट्रिब्युशनाचो कार्यक्रम जरी 5 जाणांक रेनकोट दिला, उरलेल्याक तांच्यांनी, इट इज नॉट बाय गव्हर्मेंट, तांच्यांनी रिबेका शी इज फ्रॉम रिवोणा, म्हणजे रिवोणा गांवांतल्या एखाद्या चलयेक दिसलें की हय आपुणूय अशा पद्दतीची टॅक्नॉलॉजी प्रोवायड करूं शकता आनी त्याने हो कार्यक्रम हातात घेतलो. त्या हांव ताजेय बी खूब खूब अभिनंदन करता, कॉंग्रेच्युलेट करता ताका. दॅट इज अ गूड इनिशिएटीव. आमकां सिंपल गजाल समजून घेवपाक जाय. बरेचशे फावटी टॅक्नॉलॉजी आयली काय त्या टॅक्नॉलॉजीच्यो वेगवेगळे लोक वेगवेगळ्यो गजाली सांगतात. आमी ताका विचारता आसतना की तेंच्यांनी आज रेनकोट डिस्ट्रिब्युशन, फाल्यां सकाळी कोणाकडेन स्मार्ट फोन आसचो ना,
तो स्मार्टफोन ना तो पायलट हाजेर कसो येतलो तांचें म्हणणें स्मार्टफोन ताका आमी दिता त्या पायलटाक स्मार्टफोन जो एपाचेर येवपाक जाय तो आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिता इन्स्टॉलमेंटांनी न्ही एक गजाल दुसरी गजाल तुमी जे तेज्या कडल्यान पयशे घेतात ते पयशे ती घेवचे ना पयशे तुमीच घेतले ते फक्त जे जेका कमिशन म्हणजे तुमी जर आतां एखाद्या भाड्याक म्हणजे धार बांदोड्या देंवलो आनी तुमकां सांकवाड्ड्या वचोंक जाय तुमी आयज 100 रुपया घेता तर 100 रुपयाच घेवपाचे ते 100 रुपया तेंच्या अकाउंटाचेर येवचे ना तुमच्याच हातान येतले ती फक्त ताका सर्वीस प्रोवायड करतले की पायलट धार बांदोड्या ह्या जागेर ह्या बसींतल्यान देंवल्या उपरांत थंय एवेलेबल आसा हे ती कन्फर्म त्या जो बसींत वता ताका ते कन्फर्म करतले पणजे मडगांवच्यान कोण काणकोणा वयता आनी काणकोणांतल्यान जाका पैंगीणी वचपाक जाय सिंगल एकाच मनशाक तो म्हणजे 1,500 रुपया आनी 2,000 रुपया टॅक्सीक दिवन वचूंक शकना कारण इट इज नॉट एफोर्डेबल फॉर देम तुमी ताका 150 रुपयांनी घेवन वयता बरोबर आसा काय ना बट थंय आसा काय ना हो कोणाकूच खबर ना तो आसा काय ना तो मडगांवच्या मनशाक कळटलो कसो तो कळटलो ह्या एपाचेर हय थंयसर पायलट आसा आनी हांव जर थंय वचत जाल्यार तो म्हाका 100% मेळटलो तो म्हाज्याच खातीर रावला हे जेन्ना ताका कन्फर्म जातलें तेन्नाच तो त्या बशीन बसतलो आनी तो काणकोणा देंवतलो आनी म्हाका व्हरून पैंगिणी पांय म्हणून सांगतलो एखादे आमचे चली मणीच आसतले कारण तुमी हांव तुमचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता केन्नाच चुकून सुद्दां कसलीच केस बारीक सुद्दां पायलटाची केन्नाच जावंक ना तुमच्या सगळ्यांच्या मना पासून सगळ्यात विश्वासू जर गोंयांत कोण आसा जाल्यार आयज पायलट बिझनेस म्हणजे हांव सुरेश ठाकूर हाच्या कडेन उलयतालो म्हाका दिसता गोंय स्वतंत्र जालें आनी 63 काय 64 सालान हो बिझनेस सुरवात जालो 2,500-3 हजाराचेर पायलट्स पावले काळांतरान ते कमी जाले मदल्या सरकारांनी रेंट बायक म्हणून कितें सुरवात केल्यो आनी जेणे करून तुमचो बिझनेस कमी जालो म्हणजे लोक त्योच घेवन भोंवपाक लागलो तेणी म्हाका सांगलें तेन्ना आपूण विरोधूय केल्लो आनी आमकां जे आसा पळय न्हू त्यो वेगवेगळे ह्याच हेजेर वचूंक जाय आशिल्लें बट एनी हांव तितून वचना बट आयजूय बी हो बिझनेस परत एकदां म्हणजे तुमकां जी भाडी आसा ताज्या पेक्षा आनी रिवायव करपा खातीर खंयसरूच हे कमी करपाक न्ही खंयसरूच तुमचे पयशे तांकां वचपाक न्ही वयल्यान जाल्यार तांच्यांनी जशें म्हटलां की तुमकां एडिशनल भाडी कशी मेळटली हाचो विचार तेंच्यांनी केला दीस इज नॉट अ कंपल्सरी परत सांगता येवकूच जाय तेजेरूच बिझनेस जावपा ना तुमची इच्छा आसा आपल्याक एपाक येवपाचो ना आपूण स्टँडारूच रावतलो आपुणूच भाडें म्हणटलो मार कोणीच ना म्हणूंक ना आनी ताका तरी आजुनूय बी म्हणजे खंयसर तरी आपूण रेनकोट दिना म्हणूंक ना ताकाय रेनकोट दिता ओके तरी बी रेनकोट घेवं येता की आपल्या एपार येतलो जाल्यार आतां एपार येतलो जाल्यार ताका मोबायल जायो मोबायल तेजे कडेन स्मार्टफोन ना तेजें म्हणणें की मोबायल आपूण दिता तो स्मार्टफोन दिवपाची जबाबदारी आपली कारण तेणी एपार येवनी तो ऑटोमॅटिकली ताका जे मागीर हें मेळपाक जाय एडिशनल भाडें मेळपाक जाय तो कनेक्टिविटी जाता कित्याक हांव सांगता आयजूय बी गोंयांतल्या ग्रामीण भागात जर वयतलो आसत जाल्यार 2.5 आनी 3 किलोमिटर लोकांक चलत वयचें पडटा आमकां गोंयकारांक खबर आहा कारण थंयसर रिक्षाय ना थंयसर टॅक्सीवालोय ना थंयसर फक्त पायलट भाव आसा आमचो थंयसर पायलट भावूच रावूंक शकता कारण ताका येवपाक वचपाकूय बी टॅक्सीवाल्याक परवडचें ना कारण गांवांत जर एखाद्याक भितर डीप इंटेरियर वचूंक जाय आसत जाल्यार ताका पायलटूच व्हरून पावपाक शकता बट तो आसा काय ना वो एखाद्या टुरिस्टाकूय खबर ना किंवा एखादो सोयरो कोणाचो आयलो म्हणजे मुंबयच्यान एखादो रिलेटीव आयलो जाल्यार ताका फुडें आपली कनेक्टिविटी कितें आसतली थंय देंवल्या उपरांत आपल्याक कोण मेळटलो हें ताका खबर ना पूण ही सोय ही प्रोविजन हें लोकांक कळपाक आनी हो लोकांक अवेरनेस जावपा खातीर हय पायलट भाव म्हजो त्या स्टँडाचेर आसा हें हांगा पणजे बसून कळटा पणजे न्ही मुंबय बसूनय कळटलें हे दाखोवपा खातीर कॉन्फिडंट तुमचेर विश्वास आनी तुमी थंय आसा हें कनेक्ट करपा खातीर म्हाजी एप आसा म्हणजे हितूर थोडे जाण बरेच जाण कन्फ्युजन क्रिएट करपाचोय प्रयत्न करतले थोडे जाण तुमकां सांगतले अरे हें कितें काय म्हणून थोड्या जाणांक ह्या टॅक्नॉलॉजीचो फायदो तुमकां आसा तांच्यांनी जॉईन जावचें तांच्यांनी इच्छा आसा ताच्या कनेक्ट जावचें जाका इच्छा ना तेणी भायर आपल्याक नाकाच म्हणून बेश्टें आंदोलन करपाचो प्रयत्न करचो न्हू थोड्या जाणांक संवय जाल्ली आहा रोखडेच नाका म्हणपाची ते येतले आतां थोडे जाण ताका राजकारण करपाचें आसता तें ती कांयच हरकत ना नाका तें करत चलात कांय फरक पडना ओके आमकांय फरक पडना ताकाय फरक पडना तुमी जॉईन जाले जाल्यार तुमकांच फरक पडटलो तुमकां 2 भाडी चड मेळटली तुमकां म्हटलां तशें ते मोबायल दितले स्मार्टफोनूय दितले जो कनेक्ट जाता ताका 4 पयशे चड मेळटले हितून तुमच्या भाड्याच्या व्यतिरिक्त आमी पळयता आतां होम डिलिव्हरी सिस्टम सुरवात जाल्या होम डिलिव्हरी म्हणजे कितें तर ह्या दुकानांतल्यान घे आनी थंय व्हरून पाय आज कोण पायता जे सगळे बायक ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो वेगवेगळ्या स्टेटीच्यो रजिस्टर्ड आसात वेगवेगळ्या राज्यांतले भुरगे हांगा येता आनी हें काम करता तें काम इजिली तुमी त्या स्टँडार उबे आहा तेज्या इजिली तुमी करूं शकता
पणजेच्या बस स्टँडा वयलो व्हरून जर तेणी म्हटलो की पिझ्झा व्हरून हालतीन पाय तो पावंक शकना आनी ताका पावपा खातीर जर तेणी कनेक्ट करपाक ताका जर फाल्यां सकाळी 100 रुपया दिवपाचें ठरलें जाल्यार कित्याक न्हू. हे एडिशनल काम ती कनेक्ट करून तुमकां एडिशनल बिजनेस दिवपाची तयारी तेंची आसा. आतां करपाचो काय ना हो तुमी ठरोवपाचो. त्या खातीरूच म्हणजे तांच्यांनी ही कनेक्टिविटी दवरल्या जेणे करून ज्यो होम डिलिव्हरी सिस्टम म्हणजे आज तुमकां कळपा खातीर सांगता हांव होम डिलिव्हरी खातीर कमीत कमी गोंयांत 500 काय 600 गाडयो चलता होम डिलिव्हरी दिवपाकूच. आता ह्यो होम डिलिव्हरीच्या गाडयेच्या ऐवजी तुमच्यो गाडयो जर वापरल्यो गेल्यो तुमकां जर 300 जाणां एखाद्या बिजनेस एडिशनल मेळ्ळो आसत कित्याक नाका जाला. म्हणून थोडोसो विचार करात आनी ही गजालीचो तुमी एक्सेप्ट करात. तांचो इन लॉंग रन म्हणणें आसा की हय हांव तुका गव्हर्मेंटाच्या वतीन एक सांगता की म्हाका बाब सुरेश ठाकूर हांणी सांगलें की आमी 50 वर्सां वयर जे जाता तांकां पेन्शन परत मदींची बंद जाल्ली. पण आयच्यान हांव डिक्लेअर करता की ती जी आसा पयली 1 ऑगस्टांतल्यान 50 वर्सां वयर जाल्या ताका दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना ही पेन्शन आयच्यान लागू जातली. तेणी आपलो फॉर्म भरपाक तेंच्यांनी आपलो फॉर्म भरचो. दर म्हयन्याक ताका जी 2000 रुपया पेन्शन मेळपाक जाय दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना 50 रुपया 50 वर्सां वयल्याक ताका ती मेळटली. एक गजाल. दुसरी गजाल आमकां आतां ह्यो बायक ह्यो पयलीं पेट्रोलाचेर ज्यो चलताल्यो त्यो आतां ई बायक येवपाक जाय. म्हणजे तुमकां पेट्रोलूय घालचें पडपाक जायना जेणे करून तुमकां सवाय पडपाक जाय. म्हणजे पेट्रोलाच्या पेक्षा इलेक्ट्रिकल चार्जिंग बायक जरी कॉस्ट पयलीं चड जालो जाल्यार डेली पेट्रोल घालूं नाका. दिसाक जे 100 रुपयाचें पेट्रोल घालता ताच्या ऐवजी दिसाक 10 रुपयाचें चार्जिंग जालें जाल्यार कंप्लीट गाडी चल्ली. म्हणून गव्हर्मेंटानूय ठरयलां की आमी ह्या दिसांनी बाब सुरेश ठाकूर कंटिन्युअसली उलयतालो की ह्यो बायक ज्यो ओल्ड जाल्या आनी जाका एक पयलीं ट्रेडिशनली पायलट कोण पयलींच्यान रजिस्टर्ड आसा एक ताका वे आवट करपाक तुमच्याच कडेन डिस्कस करून कशा पद्दतीन सबसिडी दिवप. आमची 50% सबसिडी दिवपाची तयारी आहा. कितले 50% म्हणजे त्या बायकाक जर 1 लाख रुपया पडटा आसत 50,000 रुपया सरकार दिता तुमकां ती बायक घेवपाक. त्या खातीर केन्ना म्हणजे त्या म्हटलां सिनियरिटी वायज कोण फाल्यां पायलट जालो काय ताका ती बायक न्हू. कोण जो एक्स्ट्रिमली सिनियर आसतलो ताका पयलीं दी बाकीच्यांक मागीर दी. ह्या पद्दतीन आमी त्यो बायकूय दिवपाची तयारी केल्या. तांच्यांनी ठरयल्या की तुमकां 50% एमावंट हे आमी दिता इन्स्टॉलमेंटांनी तुमी पे करा अशाय पद्दतीन आसा. पण ताजेरूय मेकानिजम ठरोव येता. पण एकदां सिस्टम वेवस्थीत जर चलपाक लागली जाल्यार ताचो तुमकांय फायदो चड जातलो. त्या खातीर हांव चड वेळ उलयना. हांव परत एकदां सांगता म्हणजे पायलट भाव जे आसात हे टुरिस्ट एम्बॅसिडर्स आसात. हे बऱ्यापैकी बरेच जाण आयजूय टुरिस्ट हे पायलटाक घेवन पुराय गोंयभर भोंवतात. आयजूय बी म्हणजे एखाद्या भुरग्याक जर शाळेंत हार्ड वर्क करपाचें काम विश्वासान आपलो आवय बापूय जर कोणाचेर सोंपयता आसत जाल्यार एखाद्या पायलटाचेर सोंपयता. कारण चुकून सुद्दां ताच्या कडेन केन्ना एक्सिडंट जावचो ना. तो केन्ना स्पिडीन चलोवतना सेफली आपल्या भुरग्याक हाडून घरा कडेन पावोवपाचें काम हो पायलट करतलो हो विश्वास पायलटाचेर आसा. म्हणूनच तर म्हणजे हांव तुमकां परत एकदां सांगता की म्हाजी एप हो जो आयज लॉन्च केला हितून कन्फ्युजनां क्रिएट करपाचें खूब जाण करतले. खूब जाण भायर उलोवपाक लागले म्हाकाय खबर आहा. त्यात एक विश्वास दवरात आमकां खंयसरूच तुमकां हे कंपल्सरी करपाचें ना. जाका विश्वास आसा जेणी जाका आपल्याक फुडें चड बिजनेस करपाची गरज आसा तांच्यांनी जॉयन जावचें आनी जांकां भायर उलोवपाचें तांच्यांनी जॉयन जावपाची गरज ना. तांच्यांनी रेनकोट घेवचो आनी घरा वयचें. काय करतात देव बरें करून दिलें आनी तांकांय धाडुया. ओके विचार करता आमी रेंट बायक आनी रेंट कार ह्यो आनीक दिवपाच्यो बंद केल्या. ह्यो आनीक आमी दिवचे ना जालें न्ही. त्या खातीर आमकां तुमच्या बिजनेसाची चिंता आसा तुमच्या बिजनेसाची काळजी आसा. परत केन्ना तरी हे सगळें सक्सेसफूल जाल्या उपरांत ताजें तर म्हणणें आहा की ते तालुका वायज न्ही तुमच्या स्टँड वायज येवन तुमकां समजून सांगतले तुमकां भाडें कशें मेळटलें इतकें सगळें एक्सप्लेन करपाची तयारी आहा. इन लॉंग रन एक मिनीट इन लॉंग रन प्रधानमंत्री आयुष्यमान इन्शुरन्स जो आहा पळय न्ही म्हणजे जाका एन्युअली एक टायम 260 रुपया भरपाक जाय. ओके सगळ्या पायलटांचो इन्शुरन्स आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाच्या वतीन करपाची तयारी आहा. 100% आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाच्या वतीन आमी इन्शुरन्स करता सगळ्या पायलटांचो. इतके जाणां जाय सांग. सर आमकां आपली बिजनेस ना ते ना कोण आमचेर लक्ष घालिना. प्लस प्रायवेट जी गाडयो आहा पयली आमकां मारूंक येता हे करूंक येता तेजी कितें प्रायवेट गाडी पायलट म्हणून ह्याच फुडें चलोवंक मेळचें ना. म्हाजे पुलीस डिपार्टमेंट आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेतले. त्यो गाडयो बंद करूंक लायता 100%.
सगळ्या पुलिसांक सांगता आणि तुम्ही कन्सर्न दियात आणि त्यावर ॲक्शन घेयना तर हांव पळयता.